जे कॅन्डिडेट म्हादय बचावाचे काम करतले आणि म्हादय पासून पार्लमेंटान आवाज उक्तो करतले त्या कॅन्डिडेटाक मतां दिवची। आणि हे करतना जर म्हादय वाचला, दिस इज द लास्ट नेल इन द कॉफी, जर म्हादय वाचली ना जाल्यार गोंयचेर खूप वायट परिणाम जातले। पहिली म्हणजे पहिलीच थंय झाडां मारतात, मायनिंग चालू आसा भीमगड अभयारण्या कडेन लागीं थंय, आणि तातूंत जर ही न्हंय आटली आसत जाल्यार ती जमीन इतकी सेझमिक सेन्सिटिव्ह आसा की थंय अर्थक्वेक जावं येता। अशें जर भूकंप जाले आसत जाल्यार गोंयच्या राज्याचेर खूप वायट परिणाम जातलो। जे कितें जालें जोशीमठान उत्तराखंडात, चामोली जिल्ह्यात, त्याच प्रकारचे वातावरण किंवा त्याच प्रकारची परिस्थिती किंवा दुस्थिती गोंयात निर्माण जावं येता आणि गोंयचे अस्तित्वच ना जातले। गोंयचे सगळे लिडर सांगतात की हे आध्यात्मिक हब जावचे, हे एज्युकेशनल हब जावचे, हे रिलिजियस हब जावचे, हिस्टॉरिकल हब जावचे। मदीं मदीं अशेंय दिसता की हांकां कोळसा हबय करपाचें आसा काय कितें म्हणून नकळत। आणि अशें जर हे सगळी हबां हांगा जाली आसत जाल्यार तांकां उदक जाय पडटा। हें उदक ते खंयच्यान हाडटले? तेन्ना हे सगळे प्लॅनिंग करचे पयलीं सरकारान विचार करूंक जाय तो हांकां उदकाची पुरवण कशी करतली। पयलींच गोवा ही डेफिसियंट स्टेट उदकाच्या बाबतींत, आणि आतां आमी पळयलां की गोंय सरकाराचेच रिकॉर्ड सांगता की उदकाची पातळी आणि उदकाचो सांठो देविल्लो आसा, पूण तरी आसतना भिवू नाका, उदक तुमकां पावतलें हेंय ते सांगतात। पूण खरी परिस्थिती अशी भयाची आसा, कित्याक आमी कांय दिसां पयलीं म्हादयची भीमगडाक गेल्ली, भीमगडाक न्हय, कृष्णापुराक गेल्ली तेन्ना परिस्थिती पळयल्या की उदकाची पातळी खरीच कमी जाल्ली आसा। अशे परिस्थितींत उदकाची परिस्थिती जर अशी जाली आसत जाल्यार आमकां फुडें कितें जातलें हाची कल्पना करूं नजो। गोंयची एकच नदी 43% ड्रेंच करता, ती उदक दिता, आणि खरें म्हणत जाल्यार गोंयचे लोक 43%च वापरता अशें ना। ही राजधानी आशिल्ल्या कारणान हांगा लोकांचें येवप वचप, ट्युरिस्टांचें येवप वचप, हाज्या कारणान हांगा उदकाचो वापर चड जाता, आणि हो उदकाचो वापर चड जाल्ल्या कारणान ह्या म्हादयचें अस्तित्व टिगोवन दवरपाची गरज आसा।